आमी आज निलेश काब्राला मार्फत सियामाक मेळ्ळे. आमचो हेतू असो आसा की ते निलेश काब्राल जे बील हाडटा अमेंडमेंट बील फॉर एम एम डी आर एक्ट 1957 ताजो आमकां फूल सपोर्ट आसा. आनी आमी तशें सेका रिक्वेस्ट केल्या सीएमाक की सगळे तांचे सरकाराचे सत्तेचे असले ते आमदार तांकां धरून बाकीच्यांक आमी रिक्वेस्ट केल्या की ऑपोजिशन लिडराकय मेळ्ळे आमी आनी तांकां आमी रिक्वेस्ट केल्या की तुमी ह्या बिलाक सपोर्ट करचो आनी जात तितले बेगीन मायनींग गोंयांत सुरू करचें. त्याच बरोबर हांगा फुडें जेन्ना हें रिजोल्युशन मुखार वयतलें सेंट्रलाक तेन्ना आमी ऑपोजिशनाचे राहुल गांधीकय बी आमचें एक डेलिगेशन गोवा मायनींग पिपल फ्रंटा मार्फत गेल्लें तें मेळ्ळें आनी तेणी सांगलां की तांकां सपोर्ट करचो म्हणून. हांव आमच्या ह्या माध्यमाच्यान परत एक तांकां रिक्वेस्ट करतां की तेणी ह्या बिलाक सपोर्ट करचो आनी आमचें हें मायनींग गोवा मायनींग बंद पडलां तें बेगीच्या बेगीन चालू करचें. त्याच बरोबर आमी आनी एक मेमोरेंडम दिलां आज तांकां आनी तातूंत मेन्शन केलां की आमकां जें रोड टॅक्स आसा रोड टॅक्स आमचे पयलीं घेतलेलें सरकारान तें तशेंच दवरून आमकां तें माफ करपाचें. आनी जें आतां येणारो जो काळ आसा जो मार्चाच्यान मायनींग बंद जालें एप्रिलाच्यान जो रोड टॅक्स आसा तोय बी आमकां मायनींग सुरू जायसर माफ करपा जाय अशें आमी मेमोरेंडम बरयल्लें आसा. दुसरें आमचें जी पी एस मेगासॉफ्ट आमचे कडल्यान इयरली पयशे घेता. इयरली मेगासॉफ्टाचे चार्जीस घेता वर्सा ते 8,000 घेता. एक्चुअली आमी 500 रुपया भरताले आनी ते 12 म्हयन्याचे घेताले 12×60 6,000 जाताले. ऑलरेडी ते आमचे कडेन 2,000 एक्स्ट्रा घेवपाक लागले आनी ते आमी पेड केले आनी आमी तेन्ना ऑब्जेक्शनूय रेज केले. ते ऑब्जेक्शन रेज करून आमी सांगले की हे 2,000 तुमी कित्याक आमचे कडल्यान घेता विनाकारण घेता तुमी ते घेवचे न्ही अशें आमी तांकां रिक्वेस्ट केली. आनी आमकां एक मिटींग जाल्ली आमच्या हांगा कॉन्फरन्स वेला तेन्ना आमकां प्रोमीस केल्ले की ते आमी भरचे नात आमकां त्रास जावचे ना की ते लीज होल्डर आसा पळय तेंचे कडेन आमी ते रिकवर करतले. पूण तशें कांय जालें ना. आतां आमचे मार्चाक मायनींग बंद जाली 16 तारखेच्या मुखारलो जो पयसो आमचो भरलेलो आसा तो इनक्रोड जातलो. गोंयाचे रजिस्टर मायनिंगाक रजिस्टर जाल्ले ते ट्रक आसा ते 7-8 हजाराचे आसा तितले सगळ्यांनी जर ते पयशे भरले जाल्यार एक कोट्यांनी पयशे जालो तो सरकारान आमचो रिफंड करतो अशें आमी सीएमा कडेन मागले आसा. सो सीएमान कितें जालां हाजेर आपूण हाजेर बरो विचार करतलो. आनी शुक्रवारा जें पळय बील येवपाचें आसा काब्रालान जें बील मांडलां अमेंडमेंट करपाक 1987 एक्टाक तेजेर आपूण पॉजिटीव विचार करून तुमी बाकीच्यांकय बी पुशअप करा अशें म्हणून तेणें आमकां सांगलें आसा. आनी आमी सरकारा कडेन आशा दवरता की हें बेगीच्या बेगीन जातलें आनी फुडें जाता तितले बेगीन हें मायनींग गोंयांत सुरू जातलें. व्हिडिओ जर्नलिस्ट संजय मनोली फ्रॉम पॅनजीम फॉर HCN.